बरोबर वारो सुटला. पाऊस म्हाका दिसता एक्सेस अरावंड 50-52% एक्सेस जालेलो आसा पावस सरप्लसा. सो सगळी जमिनी मोव जालेली आसा, झाडां अप्रूट जाता. पळोवया तुमच्या हातून डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो रिस्पॉन्स कसो आसा? डिजास्टर मॅनेजमेंट तलाटी इन्स्पेक्शन करता. आमी काल तो रेस केल्लो. तलाटी इन्स्पेक्शन करता आनी मागीर ते म्हणजे तांकां कितें मेळपाचें आसा तें मेळपाक भरपूर टायम. कितें जाता प्रॉब्लम, एक सादारण मनीस, गरीब मनीस जो आसता, ताका जर घराचेर कितें झाड पडलें आनी कितें ताचेर त्या टायमार ताका जर लॉस जाता, ते नळे गेल्ले आसता, पत्रे गेल्ले आसता, ते त्या टायमार ताका कितें तरी हेल्प जाय म्हणजे इन्स्टंटली. सो तो इम्पॉर्टंट आयज तेंच्यांनी घातलें आनी मागीर 1-2 म्हयन्यांनी तांकां कितें मेळ्ळो हेजो कांय फायदो जायना. आमी कालूय ते रेस करताले. सो सम हें फंड शूड बी एलोकेटेड टू डिजास्टर मॅनेजमेंट. ती कितें जाली अशी इन्सिडंट जालो जाल्यार बेगींतल्या बेगीन कोण पीडीत आसा ताका कितें तरी गव्हर्मेंट लेवलान एक बेनिफीट कितें तरी मेळपाक जाय. थँक्यू. सेवा गेला